स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइमकान मुगाच्या बावा आणि बहिणीनो फेब्रुवारीची 6 तारीख शुक्रार 2020 आणि दिसपोट्या मिसाचे वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांग पावलो मिकी आणि त्यांचे सांगात यांचे स्मरण करता. पहिले वसाप सिराकाच्या पुस्तकांतले अध्याय 40 आणि 7 ओळ 2 तावन 11 पर्यंत. जशे शांती बलयेची सरब वेगळी करून दवरतात तशें दाविदाक इस्रायेलीता मदलो विंचून काडलो. शिव बोकऱ्या पिला म्हणले भाशेन आणि आंसवेला शेळया म्हणले भाशेन तांचे कडेन तो खेळलो. तो तरणाटो आसतना ताणें एका दैताक जिवशी मारलो आणि लोकांचो कळंक पुसून काडलो. ताणें आपल्या गोपिनीन फातर मारून गोलियताचे गर्व मोडून घाले, कित्याक ताणें महोन्नताक उलो मारलो आणि ताणें ताच्या उजव्या बावळ्याक सकत दिली. हे वरवीं बलिश्ट झुजाऱ्यांक जिवशी मारूंक आणि आपल्या लोकांची पदवी वाडोवन ताच्यान जाले. देखून लोकांन ताच्या माथ्यार महिमेचो मुकुट दवरून ताणें 10,000 जायत वेल्ले पासून ताका वाखाणलो आणि सर्वेस्परान ताचेर गेल्ल्या आशिर्वादां पासून ताची स्तुती केली, कित्याक ताणें भोवती असलेल्या दुस्मनांचो नाश केलो, आपल्या वैरींक फिलिस्त्यांक नापैस केले आणि आज पर्यंत तांची पदवी मोडून घाली. आपल्या सर्व कार्यांनी ताणें पवित्र आणि महोन्नत देवाची महिमा परगट करून ताका अर्गां दिली. आपल्या सगळ्या काळजान ताणें ताची स्तुती गायली आणि आपल्या रसनारसो ताणें मोग केलो. मधुर गितां गावंक ताणें वेदी मुखार गायकांक रावयले. उत्सवांक ताणें सोबाय दिली. वर्सां मदले पवित्र काळ दबाजीक केले. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती गावंक लायली आणि सकाळी फुडें तावन पवित्र स्थान गाजाशें केलें. सर्वेस्परान ताची पदकां बक्षिली आणि ताची पदवी सदां काळ पर्यंत वाडयली. ताणें ताका रायपणाचो सल्लो दिलो आणि इस्रायेलान महिमेवंत सिंहासन दिले. एक बुद्धवान पूत ताच्या जाग्यार राय जालो आणि आपल्या बापायक लागून तो सुरक्षीत जियेलो. सलमोन शांतीच्या काळार राजवटकी चलयली आणि देवान ताका भोवती समाधान दिले. ताणें सर्वेस्पराच्या मानाक एक मंदिर बांदले आणि एक शाश्वत पवित्र स्थान तयार केले. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. देवाच्यो वाटो कितल्यो संपूर्ण. सर्वेस्पराचे उतर आपूट भांगार. आपलो आसरो घेतलेल्यांक तो राखण्याचें ढाल. श्लोक. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. सर्वेस्पर्स म्हजें कडाप तो सदैव जावं. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. या पासून सर्वेस्परा हेर जातींच्या लोकांमध्ये हांव तुका नांव वाडटलो. तुझ्या नांवाच्या मानाक गितां गायतलो. श्लोक. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. आपणे वेंचलेल्या रायाक ओट जायत तो दिता. आपणे मागलेल्या राजाक धीर मोगान सांबाळता. दाविदाक आनी ताच्या संततेक सदांच सर्वता. श्लोक. म्हाका तारण दितल्या देवाक महिमा जावं. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. बऱ्या आणि उदार काळजान उतार आयकून ते सांबाळतात आणि आपल्या तिरासानेन फळ दितात ती सुभागी. हालेलुया. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 6 ओळ 14 तावन. इतल्यार जेजूचे नांव सगळ्यांनी गाजतलें जाल्ल्यान ताचे विशयांतली खबर हेरोद्रायेच्या कानान पडली. थोडे म्हणटले स्नान जातार जुवोंक मेल्ल्यांचो जिवंत उठयला. देखूच आचार्य कसो ह्यो पदव्यो ताचे ते जिव्यो जाल्यात. हेर थोडे तो एलिया म्हणटले आणि थोडे तो एक प्रवादी, आदल्या काळाच्या प्रवाद्यां बरी एकलो म्हणटले. पूण हेरोदी जेजू विशयांत आयकून हांवें शीस कापुल्लो जुवो आतां मेल्ल्यांचो जिवंत उठला म्हणटलो. हेरोदीन झून धाडून जुवोंक धरयलो आणि कैदी करून ताका बंदेन घाल्लो. आपल्या भावा फिलिपाच्या बायले हेरोदियासाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोद तिचे लागीं लग्न जाल्लो. पूण तुज्या भावाच्या बायलेक तुवें द्वेश दवरनास, तुवें दवरून घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवान ताका सांगलें. देखून हेरोदियासान जुवांचेर द्वेश दवरनासली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदतली. पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुवांव एक नितीवंत देव भक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोद ताका भियेतलो आनी ताका आपाय घडन अशें राखतलो. साबार पोटी जुवांवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका समाधान भोगतलें. तरी पूण ताका तो कुशेन आयकतलो. क्रमेण हेरोदियासाक एका बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो.
हेरोदीन आपल्या जल्मादीस आपल्या मंत्री सेनाधिपतींक आणि गलिलियांतल्या ओड कोळवारांक एक जेवण केलें. या संदर्भात हेरोदियासाची धूव जेवणा सलांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोव चड मानवाली. तवळ रायान त्या चलये लागीं म्हणलें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्मान सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राजाचो अर्द वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागो म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान जातार जुवांवचें शीस विचार. तशांच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एक तपकान स्नान जातार जुवांवचें शीस दिवचें म्हणून राया लागीं मागा लागली. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपणे गेल्ल्या सापुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या उजेर दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतार मोडूंक ताणें कुशी वेली ना. देखून तक्षांच ताणें एका पार्यागाराक जुवांवचें शीस हाडिजे म्हणून फर्मान दिवन धाडलो. ताणें बन्नेंत वचून जुवांवचें शीस खापलें आनी तें एक तपकान घालून चलयेक हाडून दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांवचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निके पिली. देवाचें उतार हें. ओकानी तुका क्रिस्ता.